नमस्कार. आदले काळार म्हणजे 500-600 वर्सां आदीं गोंय हें एक फामाद इंटरनॅशनल मार्केट आशिल्लें. गोंयांत जो बाजार आशिल्लो तो बाजार इतलो मोठो आशिल्लो, इतलो म्हत्वाचो आशिल्लो की थंय युरोपांतल्यान म्हाल येतालो, दुसऱ्या पुर्वेच्या देशांतल्यानूय माल येतालो आनी मागीर तो हेवटेन तेवटेन वतालो. हो बाजार आशिल्लो तेन्ना गोंय शारांत, म्हणजे आयचें ओल्ड गोवा. थंय त्या बाजारांत कितें मेळटालें आनी कितें म्हणून ना, जायते तरांचो म्हाल मेळटालो. मसाल्याचे सगळे जिनस मेळटाले, वज्रां मोतयां मेळटालीं, सिल्क आनी हेर लुगटां मेळटालीं आनी कसल्यो कसल्यो वस्तू थंय मेळटाल्यो म्हणटा ताजो कोंत हिशोब ना. हांगा पुर्वे कडल्या देशांतल्यान वेगळे वेगळे तरांचो माल एकठांय करताले, तो गोंयांत दवरताले आनी मागीर जेन्ना पुर्तुगालच्यान तारवां येतालीं त्या तारवांचेर तो युरोपाक वतालो. ती तारवां येतना युरोपीय माल हाडटाले आनी तो माल गोंयांतूय उरतालो थोडो आनी हेर माल दुसरे कडेन विकूंक वतालो. म्हणटकच हो जो दोनूय तरांचो म्हाल आसा तो त्या गोंयच्या मार्केटांत मेळटालो. आनीक मार्केट जगभर गाजिल्लें, कित्याक तेवटेन युरोपाकूय माल पावतालो आनी चीनाच्यान सिल्क आनी हेर वस्तूय बी येताल्यो. तो मागीर बंद पडलो. पूण आयच्या गोंयांत ह्या 21व्या शेंकड्यांत बाजार चालू आसा. हो बाजार वेगळो आनी तो बाजार जर फकत ओल्ड गोवातच चलतालो, म्हणजे आदल्या गोंय शारांत, जाल्यार हो बाजार आख्ख्या गोंयांत चलता. आनीक ह्या बाजाराचें रूप मातशें वेगळें. हेर तरांचो माल, जिनस, हें तें सगळें मेळटाच, भाजी पालो फळां सगळें मेळटाच. पूण ह्या बाजारांत मतां विकतीं मेळटात, आमदार विकते मेळटात, कित्याक राजकीय पक्ष पसून वेगळे विकते मेळटात. मागीर जमनी मेळटात जाय तितल्यो विकत्यो, ओके, सवाय दरान. तातूंत भितर बांदिल्ले बंगले मेळटात, विलास मेळटात, फ्लॅट मेळटात, घरां मेळटात, दुकानां विकतीं मेळटात. कितें कितें विकतें मेळटा म्हणटा तें सांगपूच कठीण जाता, ताची वळेरी इतली व्हड जाता. ह्या बाजारांत मनशां विकतीं मेळटात, ह्या बाजारांत पंचायती विकत्यो मेळटात, ह्या बाजारांत नगरपालिका विकत्यो मेळटात. इतलें विकतें मेळप म्हणटा तो बाजार केदो मोठो आनीक ताचें खाशेलपण कितें आसूंक जाय म्हणटा तें कळटा. आनी घडये असलो बाजार आमच्या देशांत तरी दुसरो ना. हें गोंयचें खाशेलेपण. गोंयची वेगळी आयडेंटिटी म्हणून पळय आसा म्हणटात ती कितें, असो जर कोणेंय प्रश्न विचारलो जाल्यार एक जाप म्हणून ह्या बाजारा कडेन बोट दाखोवं येता. कारण असलो बाजार युरोपाक तर मेळचोच ना, पूण आमच्या देशांत पसून मेळप कठीण. हालीं नोकऱ्यां संबंदीचो बोवाळ खूब चल्ला. नोकऱ्यो दिता म्हणून सांगून लाखांनी पयशे लोकां कडल्यान घेतल्यात आनी त्या लोकांक फटयल्यात. अजाप म्हळ्यार
हातूंत चडशीं गुन्यांवकार बायल मनशां आसात. बायल मनशांय जाल्यार मनशांच. म्हणटकच गुन्यांव जसो दादल्या कडल्यान घडूं येता तसो बायल मनशे कडल्यानूय घडूं येता. पूण फकत इतल्यो 5, 6, 7 बायलो एकदम फुडें कश्यो आयल्यो हो एक प्रस्न पडटा. आनी मागीर एक दुबाव येता की तीच फुडें सरल्यात वो तांचोच फुडाकार काय फाटल्यान कोण तरी आसा आनी हांकां खामसुत्री बावली कशी खेळयता. आज हाजी जाप दिवंक जायना. पुलीस तपास करता तशें धरया आमी. आनी तांणी तपास केलो जाल्यार तातूंत कोणें पयशे घेतले, कोणें ते दिले, कितले पयशे घेतले, ते पयशे खंय आसात हाजो सगळ्याचो तपास जातलो. एक तपास जावचो ना. आनी तो असो की हें करपाची धिटाय लाखांनी रुपया नोकऱ्यो दिता म्हणून सांगून घेवपाची धिटाय ह्या मनशाक आयली कशी हो तपास पुलीस करचे नात. पूण हाजो अदमास आमच्यांनी लोकांच्यांनी करूं येता. आनी तो अदमास असो की आमच्या राज्यांत चडांत चड मोठो वेव्हार जर चलता तो भ्रश्टाचाराचो. आनी त्या भ्रश्टाचाराच्या वेव्हाराचें एक अंग हें नोकऱ्यांचें प्रकरण. कारण घडलां अशें की बेकारी आसा. कितलेशे तरणाटे शिकून सवरून बेकार आसात. उद्देग वाडनात वो नवे उद्देग येनात. आनी ताका लागून फक्त सरकारी नोकऱ्यो मागच्यो पडटात. म्हणटकच सरकारी नोकऱ्यांक मागणी आयली हो प्रश्न डिमांड आनी सप्लायाचो जालो. डिमांड चड आसा, सप्लाय कमी जाता. अशे वेळार सप्लाय करपी मनीस होर्डिंग करता. वो 2 रुपयांचो माल 20 रुपयांनी विकता. तशें आयचे गोंयांत नोकऱ्यो विकपाचें काम चलता. कोणाच्यानय एक प्रश्न विचारूं येता की धिटायेचो प्रश्न पुलीस तपास करतलेच म्हणून ना. पूण आमीच एक प्रश्न जाप सोदूंक पळोवया की हांकां ही धिटाय जाली कशी. तांकां ती धिटाय हे खातीर जाली की गोंयांत हाज्या आदीं नोकऱ्यो विकल्यात. गोंयांत नोकऱ्यो विकप जाता. आनी त्या खातीर कोणेंय जर येवन सांगलें की तुका नोकरी दिता इतले पयशे दी म्हणून जाल्यार लोकांचो विश्वास बसता. आतां लोकांचो विश्वास कित्याक बसता? सादी गजाल. एका मनशाच्या पुताक 8 लाख दिवन नोकरी मेळ्ळी सरकारी. हें शेजाऱ्यांक, नात्यांतल्या लोकांक, इश्टांक लिपून उरना. आनी आमचें गोंय ल्हान. हांगा कितेंय जरी वर्तमानपत्रांचेर छापून आयलें ना वा टीव्ही चॅनलांचेर जर सांगलें ना तरी तें लिपून उरना. आनी उरना ताचें कारण हें शेजाऱ्यांक कळटा, नात्यांतल्या लोकांक कळटा, इश्टांक कळटा. अरे हाका अकस्मात नोकरी खंयच्या कशी मेळ्ळी. आनी मागीर ताका सांगचेंय पडटा कांय लोकांक बाबरे इतले लाख दिवन आपणें ही नोकरी मेळयल्या म्हणून. म्हणटकीर तें मागीर पातळटा, ह्या लोकां मदीं पातळटा. दुसरें समजुया एका मनशा कडल्यान 12 वा 14 लाख मागले नोकरे खातीर. आतां हे 12-14 लाख घरांत वा बँकेंतल्या एकावंटांत आसतलेच म्हणून ना. तितलो गिरेस्त मनीस तो नासूं येता. तेन्ना ताका कितें करचें पडटा? कोणा कडेन तरी रीण घेवन वा पयशे मागून ते एकठांय करचे पडटात आनी ते दिवचे पडटात नोकरी खातीर.
अशे वेळार ज्यांचे कडेन तो पयशे मागूंक गेला वो ज्यांचे कडल्यान ताणें रीण काडलां तांकां सगल्यांक ही खबर कळटा आनी मागीर ती हेर लोकां मेरेन पावता. म्हणटकीर ह्यो खबरो लिपून उरूंक नात हाचे पयलीं. आनी त्यो लोकां मेरेन पाविल्ल्यान लोकांचो विश्वास बसता जेन्ना कोणूय सांगता की इतले लाख दी तुका आपूण नोकरी दिता म्हूण. आनी ही नोकरी सरकारी म्हणटकच सरकारांतल्या मनशां कडेन म्हजो संबंद आसा हेंय तांकां सांगचें पडलें किंवा दाखोवचें पडलें. तो खरो आसत खरो नासत वो मदीं आनी कोणूय तरी आसत पूण खंयच्यान तरी सरकाराचो संबंद येता की त्या नोकरी सरकारी. सरकाराक खबर नासतना ती कशी कोणाक विकतले आनी दितले तें सरकाराक कळोवंकूच जाय. आतां हो जो भ्रश्टाचार आसा तो उदक दूद वा कसलोय पातळ जिनस हांचे भशेन तो वयल्यान सकयल देंवता सकयल्यान वयर वचना. भ्रश्टाचार वयल्यान सकयल देंवता म्हणजे कितें तर वेंचून आयिल्लें जें सरकार आसा थंय तो सुरू जाता आनी थंय तो सुरू जातकच तो प्रशासनाक कळना अशें न्ही कळटा पूण तोंड उगडपाचें धाडस कोण करना. ताका आपल्या फुडाराचो प्रश्न आसा. प्रशासनांतले वरिश्ठ जे अधिकारी आसतात तांकां तर तो कळटाच. मागीर तो ते करूंक लागतात कारण तांकां देख मेळ्ळी. वेंचून आयिल्ले लोक जर हें करतात जाल्यार आमीय करप म्हणटा तें व्हडलेंशें कांय चूक ना. तेय करतात. मागीर त्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यां कडल्यान त्या सकयल्या अधिकाऱ्यां मेरेन पावता आनी तो भ्रश्टाचार अखेरेक प्रशासनाच्या सगळे पांवड्यांचेर पावता. म्हणटकच फाल्यां कोणेय पिवनान वो कारकुनान भ्रश्टाचार केलो म्हणत जाल्यार तातूंत अजाप दिसपा सारकें कांय ना कारण ती रीत जाल्या सरकाराची. आनी जर वयले करतात तर हांवें बाड्यान धाकल्या मनशान केल्यार कितें वायट जालें अशें ताच्यान म्हणूं जाता. हालींच्योच 2 देखी आसात ह्या संबंदान. ताजो गोंयकारांनी खोलायेन विचार करपाची गरज आसा की हें प्रकरण कितलें वाडलां तें. भ्रश्टाचाराच्या आरोपाक लागून गोंय सरकारांतल्या चीफ सेक्रेटरीची बदली जाली. त्या पांवड्यार तांचेंय वजन आसता कारण तांकांय मंत्र्यांनी आमदारांनी कितें केलां तें खबर आसता आनी देखून ताका ख्यास्त ना. ताका ख्यास्त इतलीच की गोंयच्यान दिल्ली वा गोंयच्यान आनी खंय. चीफ सेक्रेटरीची बदली जाली भ्रश्टाचाराची प्रकरणांत आनी मागीर फाटोफाट DIGची बदली जाली. DIG म्हळ्यार पुलिसाचो मुखेली. दोगूय मुखेली. एकलो प्रशासनाचो मुखेली दुसरो पुलीस यंत्रणेचो मुखेली. तोय भ्रश्टाचारा कडेन संबंद आशिल्लो म्हणून मेळ्ळो आनी ताजी बदली जाली. तपास ना ख्यास्त कोणाक ना फक्त बदली. म्हणटकच फाल्यां जो ताज्या जाग्यार कोणूय येतलो तोय विचार करतलो की अखेरेक जावन कितें जातलें. हांवें समजुया खंयच्यानय 20, 25, 30, 40, 50 लाख घेतले जाल्यार चडांत चड कितें जातलें. हांव हांगाच्यान दिल्ली पावतलों चड बरें जालें घरा पावतलों. हें मनीस ह्या नात्यान सहज अशी प्रतिक्रिया जावं येता आनी ते खातीर हो भ्रश्टाचार वाडत चल्ला आनी हो गोंय पोखरता. हो भ्रश्टाचार अशे तरेन वाडटा की एक दीस गोंयच विकूंक काडीत काय कितें ही भिरांत दिसता. आनी अजाप दिसपाचें कारण ना कारण आमचे मदीं
गोंय विकूंक काडपी लोक आसात आनी ते विकती घेवंक तयार राविल्लेय लोक आसात. म्हणटकच हे नदरेन आतां घडटा तें बारीक बारीक म्हणुया, ल्हान ल्हान तरेन गोंय विकतात, कुडके कुडके करून गोंय विकतात. फाल्यां सरसकट सगळेंच गोंय विकपाचो प्रयत्न जालो जाल्यार तेंवूय एक दीस घडूं येता. आतां मागीर प्रश्न उरतलो, अशें घडलें जाल्यार गोंय उरतलें? म्हजे नदरेन गोंय उरतलें, पूण ताचें नांव बदलतलें. ताचें नांव गोंय उरचें ना, ताचें नांव एक तर कासिनोपुरी जातलें, कासिनोपुरी, नाजाल्यार मसाज पार्लर पट्टण जातलें. गोंय उरतलें, पूण तें ह्या नांवान उरतलें, ह्या नांवान चलतलें आनी त्या नांवाक सोब सारके रितीन वागतलें. आज जो गोंयचो बाजार जाला आनी जो तातूंत भ्रश्टाचार मातला, ताजो हो परिणाम आमी टाळूंक पावतले काय कितें हें कळना. बरें, गोंय उरचें ना जाल्यार कितलो तेंप तरी तें उरतलें तेंय सांगूंक जायना, केन्नाय घडूं येता. फक्त विकप्यांक तितलें धाडस येवंक जाय आनी तें लोक जर ओगी रावलो, लोक जर हें पचोवन घेवंक लागलो, लोक जर हें सोंसून घेवंक लागलो जाल्यार ती धिटाय येवपाक वेळ लागचो ना. पूण सांगूंक जायना हें आज घडटलें, फाल्यां घडटलें, उपरांत घडटलें म्हणून. पूण केन्नाय तरी एक दीस हें घडूं येता इतलें मात खात्रीन सांगूंक जाता. आज इतलेंच. विचार तुमकां मानवले जाल्यार शेअर करचें, लायक करचें आनी सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें मागता.